प्रत्येक आमदारान आमकां ही आश्वासनां दिल्या. आतां ही आश्वासनां आमकां 15 वर्सां जाली. हय 15 वर्सां एकय आश्वासन आमचो खरां जालां. हां जावकच ना खरां. इतकेंच आनी कांय आमी केलां. पेडण्यांतले पायलट आसा हे आतां मोदी सरकार डिजिटल इंडिया म्हणटा जाल्यार आयची परिस्थिती पळयात. हांव तेंच्या वांगडा आयज शेडून उबो आसा. दडेक पत्र आहा तोय बी सारको ना. आनी प्रत्येक आमदारान ह्या पेडणे तालुक्याक मुख्यमंत्री दिलो, उपमुख्यमंत्री दिलो सरकारान. पण हे सादे जे समस्या जे ग्रामीण भागातल्या लोकांच्यो ते समस्या सुद्दां सोडोवपाक सरकाराक शक्य जाले ना. आयज गेल्या एका आमचो जो आमदार आतां स्थानीक आसा, पयलींच्या आमदारांचे हांव घेवनूच बसना कित्याक तेंच्या कडल्यान अपेक्षाच नासल्यो. पण तो आमदार स्वता म्हाज्या वांगडा भोंवन सुद्दां ह्या बस स्टँडाचेर ह्या स्टँडाचेर पायलटांक आमी खुबदां विजीट दिल्यात की तेणी सांगलेले आपणांक तुमी संदी दियात, आपण आपूण तुमचे शेटीचे काम जातकणच करतलो म्हणून. पण आयज आमदार जावन वर्ष उलाटले तरी आमदाराक हे 100 फावटी ह्या वटेन येता वयता. ह्या पायलटांची दशा दिसना काय? तेंच्यानी डिजिटल करचे करचे. पण ह्या गरीब एक्चुअली ह्या पायलटांक सरकारान कितें तरी म्हयन्याक मानधन दिवपाची गरज आसा. तेंचो धंदो पयलो जाल्यार ते पोट सुद्दां भरूंक शकना. पण तो धंदोय ते सोडूंक शकना कित्याक बारीक सारीक ते रिणांनी आसा म्हणून. पण सरकारान असल्या घटकांक विनाकारण करोडांनी पयसो विनाकारण डॅव्हलपींग करपाच्या नांवार पिड्ड्यार करच्या पेक्षा ह्या पायलटांक कितें तरी अनुदान सरकारान जाहीर करपाचें अशें हांव मागणी करतां.